सगळ्या पयलीं सगळ्यांक नमस्कार करता। आयज आमचे वार्ड नंबर 3 हितून आसा आमी, हितून आहा ह्या गांवां आसा तेन्ना आमची मदीं आसा आमचे मोहन बाब जेडपी इलेक्शनाक रावलो आसा। तो भावून दवरलेलो आसा तेका आमचो फूल सपोर्ट आहा। कित्याक आयज BJP वयता थंय BJP म्हणून नांव काम करीत आसा सगळे। आनी तुमकां तरी खबर आहा जेडपी N40 सुवर्णान आमगेली खूब काम केल्लें आसा। कामां म्हळ्यार खूब काम केलें आमच्या गांवांत तरी भरपूर काम केलें अशें म्हाका तरी दिसता। तेका लागून आयज आमचो मोहन बाब BJP रावलो आसा। तेका आमी खूब लोक आसा आमचे वांगडा, तेन्ना आमी तेका भरघोस मतांनी निवडून दितले अशें हांव आशा बाळगितां। कित्याक आयज तरी दिसता तो एक भुरगो सामको हेज्या फाटल्यान त्या फाटल्यान नाचपी आनी काम करपी अशें तरी दिसता। तेका लागून हांव तेका इतलें विनंती करतां, कित्याक तो खूब मतांनी येतलो अशें हांव विनंती करतां आनी म्हाजी 2 सोंपेतां देव बरें करूं। नमस्कार। आम्ही 18 नंबर बुथाचे कळसे वार्डान भोंवता। आयज आमचे मोहन गांवकर जे सावड्डे जिल्हा पंचायती उमेदवार दिल्ले आसा, त्याच्या प्रचारा खातीर हे तिनसांजच्या वेळार हांगा भोंवता। लोकांचो ह्या वाडा वयलो प्रचंड प्रतिसाद लाभलेलो आसा। गांवचे लोक म्हणजे BJP आनी आमचे गांवचे लोक हें समीकरण म्हणजे अशें जाल्लें आसा की BJP आसा थंय आमचो बरें कितें काम जाता, बरे नोकरी संदर्भान गांवच्या विकासा संदर्भान जे खूब गोष्टी आहा ते बऱ्यो घडटा। आणि आमचे CM आनी आमचे भाऊ म्हणटा की डबल इंजीन ट्रिबल इंजीन लोकांक आतां पटपाक लागले। कित्याक जो मनीस न्हंयच्या विरुद्ध प्रवाहाचेर वचून कांय फायदो जायना। प्रवाह आसा ते वटेन वचोंक जाय, तेन्नाच खंय तरी मनशाक ते वाट सापडटा। जो प्रवाहाचे एगेन्स्ट वयता ताका खंय तरी मागीर खूब अडचणी सामोर जावचे पडटा। ते खातीर म्हाकाय दिसता की आमी लोकांक सांगलां की आमच्या वाडार जो आमचो वाड कळसोचो जो वाड आसा तो वाडान सदांच प्रत्येक इलेक्शनाक BJP समर्थन आसा आनी प्रत्येक फावटी BJP लीड मेळटा। आनी हे फावटी आमचो मोहन गांवकार बरो उमेदवार आसा। BJP खातीर तेणी खूब वर्सां काम केलां। म्हणजे जवळ जवळ म्हाका दिसता हांव तर पळयतां, हांव काम केलां 30 वर्सां जालीं काम करता BJPचें। हेका हांव पळयता बी एक 20-25 वर्सां जालीं हो काम करता, कंटिन्यू BJP साठी काम करता। हेवटेन तेवटेन खंय वचूना ते। म्हणजे आमचे जे हें आसा आमी घट्ट फातर दवरल्यार आमी ते BJP मत मारप अशी आमची धारणा। ते खातीर आमचे सगळ्या लोकांचो फूल सपोर्ट आसा। हे गांवचे लोक फाटल्यान आसा, आमचे सगळ्यांचो फूल सपोर्ट आसा। हांव सगळ्या कडेन मागतां सगळ्यांनी एकमतार एक चित्तार येवन आमचे हे मोहन बाबाक प्रचंड मतांनी येवन निवडून हाडचो सगळ्यांक म्हाजी विनंती आसा। तशीच हांव भाऊचे आनी आमचे CMचे बी खूब आभारी आसा की एक बरे मनशाक तुमी हांगा तिकेट दिली। ते खातीर सगळ्यांचे आमी निवडून हाडपाची जबाबदारी आमची आनी ते आमचे गांवचे लोक आसा ते सगळे करतले। देव बरें करूं। मोहन भाई, जेन्ना तुमी कळसय वाठारांत डोर टू डोर कॅम्पेन करपा खातीर येयले आनी सगळे लोकांनी तुमकां एक बरो साथय दिला आयज, कितें सांगपाक सोदता लोकांक? आयज आमी जे कळसे जो बूथ आसा पळय तो 18 नंबर बूथ आसा। आमी आज स्टार्टिंगाक स्टार्ट केलो हें करपाक डोर टू डोर। तेन्ना आमचे कडेन भरपूर जाण लोक आसले आनी आमी कंटिन्यू आतां 7:30 जाल्यां सोंपयलेलें आसा। आमी फास्ट वचून प्रत्येक घरा कडेन आमी गेल्ले आसा। सांगपा म्हळ्यार कितें, आमी जेन्ना हांगा येयल्या पळय हे आमी टोटल जे कळसय गांवचे लोक आहा पळय न्हू, प्रत्येक एक एकटो घराच्यान भायर सरलेलो आहा आनी आमी तेणीच जावन म्हाका घेवन तेन्ना भोंवलेले आसा। हो बूथ असो आसा फाटले कितले वर्सां जालीं हो प्रत्येक टायमार BJP लीड आहा। हेगेलो रिकॉर्ड असो आहा की कोणीच मदीं हांगा दुसरो कोणी येयलो आनी ताका लीड येयली अशें केन्ना जालें ना। सो हांव तर जाणा, हांव म्हागेली ही पंचायत हे कळसय जो गांव आसा पळय हो म्हाका कितले वर्सां रिलेटेड आसा। हांव 2007च्यान पंचायती आसले कारणान म्हाका हे सगळे लोक जवळ जवळ 100% लोक म्हाका वळखता। जेन्ना म्हागेलें पर्सनल कनेक्शन आसा तेका आनी BJPची जर तेंकां आसात जावं ते आमगेलो आमदार जो आसा हो कळसय गांवाचेर चड तेगेलें हें आसा। कारण देवूळ जें आसा आमगे सातेरी पिसांनी हे मेन जाग्यार जर आमगे आमदाराचें आसा भाऊ गणेश गांवकाराचें, जाल्यार तेजें मेन हें देवूळ आसा तें कळसुय आहा। सगळे हे आमचे गांवकार म्हण जावं ते म्हाजन जावं सगळे हे कळसयकार टोटल हे गांव देवळा रिलेटेड आसा। आनी भाऊचें जें विजन आसा तें देवळाचेर चड आहा। सगळे गोंयभर जाणा की तेणी त्या देवळा खातीर कितें केलें म्हणटा हे कळसयचे लोक हे भाऊ केन्ना सोडून जेडपीच्या फाटल्या सुवर्णा तेंडुलकर हेणी ह्या गांवा खातीर खूब काम केलें आसा। हे सगळ्यांची बेनिफीट जावं BJP म्हणल्यार एक लोकांचे एक अमके लोक आसता जे BJP 100% वोट मारतात। तुमकां हांवें सांगलें की हो जो बूथ आसा प्रत्येक टायमार BJP लीड करता।